देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तां. आमच्या समया जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें ह्या दिसाच्यो सुरविल्यो सुमधूर दैवीक घडयो समयाच्या हजरपणांत आमी करसिया. बोपय सक्रामेंता समया जेजूक आमी स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत आमच्या कोंकणी दैवीक गायना गिता बुकांतलें कंतार नंबर A30 ऑन पेज नंबर 34 A30 A30 पान नंबर 34 34. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. पयस जावन हांव समया तुज्या हजरपणांत प्रवेश जाता. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मोगाचनो सकाळी उठतस आमी आमच्या सकाळींच्यो सुमधूर दैवीक घडयो समयाच्या हाजरपणांत आमी करशीत आसतना समयाच्या हाजरपणाचो अनुभव आमकां जाता. समयाच्या गोपांत आमी आसता आसतना समी आमचे लागीं व्हडा मोगान तो आमचे लागीं उलयता. आज मोगाचें समी जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 49 अध्याय 16व्या वळी मारिफात. आयजाया चॅप्टर 49:16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हातांचेर खांथयलां बरयलां. तुजे वणदी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. तुजे वणदी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. Behold, I have written your name on the palm of my hands and you are always before my eyes. कितली अपुर्बेची उतरां मोगाचें म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. पळय
पळे हांवें तुजें नांव तुझे नाव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर तुझ्या ताळव्यांचेर बरयलां बरयलां. तुजे वंडी तुझे वंडी म्हज्या दोळ्या मुखार आसात दोळ्या मुखार आसात. पळय समिया जेजू समिया जेजू, तुवें म्हजें नांव तुझे नाव तुज्या हाताच्या ताळव्यांचेर ताळव्यांचेर बरयलां बरयलां. म्हजे वंडी वंडी सदांच तुजे मुखार आसात मुखार आसात. म्हजें नांव नांव तुका भोव मोगाचें मोगाचें. हांव तुका भोव मोलादीक मोलादीक. संवसाराच्या स्थापने आदींच आदींच तुवें म्हाका विंचलाय म्हाका विंचलाय. म्हज्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच तुवें म्हाका विंचलाय विंचलाय. देखून म्हजे वंडी तुझे वंडी तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरल्याय मुखार दवरल्याय. म्हजें रोपणें म्हजें रोपणें तुज्या दोळ्या मुखार आसा मुखार आसा. म्हाका सदांच सदांच तूं तुज्या मुखार दवरून घेताय दवरून घेताय. जशें एक आवय आनी बापूय आवय आनी बापूय आपल्या नेणट्या बाळशाची बाळशाची जतन घेतात घेतात. तूं म्हजी जतन घेताय घेताय. तूं म्हजो हात धर नासाय धर नासाय. हांवें भियोंक नजो भियोंक नजो. म्हज्या जिविताच्या कश्टा वेळार वेळार. म्हज्या जिविताच्या दगदणे वेळार वेळार. म्हज्या जिविताच्या तत्वारा वेळार वेळार. तुजेरच हांवें पातेणी दवरिचय तुजेरच म्हजो विस्वास दवरिचय हर गान तुका बापा ओगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होजान्ना हालेलुया भोव मोगाच्या नांवान स्वामी जेजू आमचो कितलो मोग करता पळया हो आमी नियाळ करता आसतना हो जून म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी समर्पण दिता सुमया जेजूचें काळीज म्हज्या तुज्या मोगान जळटा मोगाचें नांव त्या सांत मार्गारिताक आनी वर्त्या सांतांक संतिनीक परतून परतून जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें दर्शन जालें जेजूचें काळीज आमच्या मोगान तें जळटा प्रवादी मैजेक सयत त्या जळत्या बल्यांत देवाचें दर्शन जालें देवाचें काळीज आमच्या मोगान जळटा तर आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळाचें मैजेचें काळीज देवाच्या मोगान जळलें मात न्ही पोरण्या तस्तामेंतान त्या प्रवादींचें वय भाग्यवंत वय दादल्यांचें स्त्रियांचें काळीज देवाच्या मोगान जळलें नव्या तस्तामेंतान मोगाचें नांव सांता संतनीची भाग्यवंत दादल्यांचें स्त्रियांचें काळीज देवाच्या मोगान जळोंक लागलें म्हजें तुजें काळीज देवाच्या मोगान जळोंक जायचें वय मोगाचें न्हू साम पावलाचें काळीज देवाच्या मोगान जळोंक लागलें तर साम पावल म्हणटा तिमोती बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 4 वळ 7 आनी 8 2 तिमोती चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8 म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आनी आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका म्हजो देव दितलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हजे उपरांत तुमी सांगा म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हजो स्वामी म्हाका दितलो स्वामिया जेजू म्हजें झूज हांवें बऱ्या तरान झुजाचें तुजें काळीज म्हज्या मोगान जळटा कितलो हांव तुका मान दिता तितले तूं म्हजेर आशिर्वाद घालताय कितले हांव तुजें आराधन करता तितली तुजी कृपा म्हजें तें वाळाचें करताय म्हज्या सर गरजांनी तूं पावताय तुका स्वास जालें कितेंच ना सरकार आनी संवसारार तुजें नांवान मात्र आमकां सोडून आसा समिया जेजू तुज्या नांवान हांव जी येता तुका हांव उलो मारता तुज्या एकवटांत म्हजें जिवीत हांव महिमे भरीत करता म्हज्या जिविताची धांव हांव बऱ्या तरान धांवता म्हजो भावार्थ हांव सांबाळटा नितीवंतपणाचो मुकुट तूं म्हाका दितलोय म्हणलो बरोवसो म्हजें तें आसा हालेलुया होजान्ना हालेलुया मोगाचें नांव आज शनवाराचो दीस मरियमेच्या खतावेण काळजाक समर्पिल्लो दीस वय मोगाचें नांव मरियमेच्या खतावेण काळजी म्हज्या तुज्या मोगान भरलां कितले आमी मरियमेच्या खतावेण काळजाक आमी लागीं सरता तिच्या मारिफात जेजूच्या भोवपवित्र काळजाक आमी लागीं सरता देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जियेता आज मोगाचें नांव तुजेर सर्वेस्पर देव आशिर्वाद घालून आसा तुज्या हर एका गरजांनी तो तुका पावता कित्याक ताणेंच तुका बसयलां ताणेंच तुका बसयलां वय ताचें काळीज तुज्या मोगान जळटा म्हण तर तुज्या जिवितांत वर्ती आजापां बिजमीत जातली तुका समेच्या हजरपणान देवा घरगा आनी होकळाप दिवन तुजो वेळ वय ಅರ್ಥಭರಿತ ಕನ್ಗೆ ದಾವಿದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ म्हणून आम्ही गाऊया आमच्या कंत्राच्या बुकांत कन्नड दैविक कंत्राच्या बुकांत E24 ऑन पेज नंबर 77 70 आणि 7 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 77 ಗೀತೆ ಸಂಖ್ಯೆ E24 ದಾವಿದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ
ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಕೈತಾಳದಿಂದ ಮದ್ದಳೆಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕೈತಾಳದಿಂದ ಮದ್ದಳೆಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ನಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ನಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಪಾಪವ ತೊಳೆಯಲು ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಪಾಪವ ತೊಳೆಯಲು ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಮಾನವ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಮಾನವ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರಿಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರ್ಬನಿಗೆ ಹರ್ಷದಿಂದ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರಿಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರ್ಬನಿಗೆ ಹರ್ಷದಿಂದ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಮರಣವ ಜಯಿಸಿದ ಮೃತ್ಯುಂಜಯನಿಗೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಮರಣವ ಜಯಿಸಿದ ಮೃತ್ಯುಂಜಯನಿಗೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ. ದಾವೀದನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ.
ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ Hallelujah, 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 hallelujah. Elohim Adonai El Gibor. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू तुका नांवान आपोवन आसा, सूरज म्हण आपोवन आसा, लिओन, लविना, बेनी म्हण देव आपोवन आसा, बेनेडिक्टा, बेनी देव तुका नांवान आपोवन आसा, प्रकाश, प्रज्वल, सेलीन फुटाडो, सेलीन डिसोजा, लिली, हिल्डा देव तुका नांवान आपोवन आसा, सेवरीन तुज्या मोगाची धूव मरण पावला, तुज्या मोगाचो पती मरण पावला, व्हडा दुखांत बेजारायन आसा, देव तुजेर आशीर्वाद घालता आनी तुजी दुखां पसून करता, म्हणटा तुजें नांव हांवें म्हज्या ताळव्यांचेर खांतयलां, तूं म्हजोच, तूं सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एमिल्डा देव तुका नांवान आपोवन आसा, एमिल्डा, एमी म्हण आपयता, ग्रिगरी, सुलोचना देव तुका नांवान आपोवन आसा, सुलोचना, जुलियाना, थॉमस, ऑलिव्हर, अनिता, ओलिविया, नवीन नांवान देव आपोवन आसा, लिओ तुका उतर प्राय जाल्या पूण तुज्या सांगात हांव आसा, सेवरीन. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान दैवीक रेत्र मंदिरांत हांगासर मुलकी हांगासर हें आराधन चलता, पूण समया जेजूची कृपा मोगाच्यान तुमच्या घरांनी तुमी रावच्या जाग्यार तुमी आराधन आनी मागणी करच्या जाग्यार ती वळोन येता. आज मोगाच्यान सांत नॉर्बर्टाचें फेस्त आमी करता. सेंट नॉर्बर्ट ऑफ शांतेन जर्मनींत तो जल्मालो जावन आसा. 1080 इसवेच्या आसपास, म्हणजे 900 वर्सां पयलीं, अरावंड 900 बिफोर अस, नॉर्बर्ट वॉज बॉर्न इन शांतेन इन जर्मनी. तो रायाळ कुटुंबांत तो जल्मालो देखून ल्हानपणांत सावनच ताका जायती ग्रेस्त मेळ्ळी. सांगातास ताका बरें शिकप मेळ्ळें. तो मोतींती चुरूक, शिकपांत चुरूक, सांगातास संवसारी संगतींनी भोव चुरूक तो जावन आसलो. ताका जायतो बरो हुद्दो मेळाजे आनी आपणान ग्रेस जायजे, संवसारीची सर खुशालाय ताका जायजे म्हण तो आशेता. देखून ल्हानपणांत बरें घोड्या सवारी करूंक तो शिकता आनी सांगातास बरें शिकप शिकता. तो रायाळ कुटुंबाचो देखून रायाच्या ताच्या राज्यांत बरें ताका एक बरें कामय मेळटा, बरो वावर मेळटा, बरी जबाबदारी मेळटा, जायते पयशे मेळटा. आनी चड जबाबदारी आनी हुद्दो मेळच्या खातीर तो पवित्र सभेचो दियोकन जावनय वावरता. आनी तरी ताका संवसारी वस्तूक तो लाभ जाल्लो जावन आसा. खुशालकायेक आनी सोतराच्या पातकी जिणयेक तो लाभ जाल्लो जावन आसा. अशें पातकी जिणयेंत चड आनी चड तो जिवन आसता आसतना एका गांवाक तो वचून आसलो. देवाची कृपा ताच्या जिवितांत व्हळता. ताका संपूर्ण तरान नव्यान रचन करूंक देव एक वर्ती दैवीक मांडावळ रचता. एका हळ्ळेक तो आपल्या सेवाका सांगता, घोड्याचेर पयन करता आसतना एका बऱ्या मैदानाचेर, बरें तण आसल्या मैदानाचेर वता आसतना एकाच परा थंयसर वारें वादळ उडटा, घडघडो जगळावणी जाता. त्या घोड्याच्या मुखारच जगळावणें धरणीक मारता आसतना थंयसर आसलें तण सगळें हुलपता आनी धरणच फोडता. भियान तो घोडो उडोवन पाटी परता आसतना ताच्या पाटीर आसलो नॉर्बर्ट पयस उसाळटा आनी थंयसर तो लगभग 1 वर मतीर नाचता. जेन्ना तो जागो जाता आसतना ताका एक विशेश दैवीक अनुभव जाल्लो आनी तो देवा लागीं विचारता, म्हज्या सोम्या हांवें कितें करी जाय म्हण तुजी खुशी, सोम्या म्हज्या जिवितांत कितें करी जाय म्हण तुजी खुशी. आनी सोमी ताच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा, तुज्या जिवितांत पाथक रड, जिणी बदल, बरें कर आनी तुजी जिणी महिमे बरीत कर. पातक रड, जिणी बदल, खोटेपण सांड आनी बरी जिणी जिये आनी देवाक महिमा दी. आनी तक्षण
तो उठता आनी ताजे उपरांत तो वचून 40 दिसांचो उपवास करता आनी रितेर करता. 40 दीस उपवास प्राचित्त करता आनी ताजे उपरांत ताजें जिबी सगळेंच बदलता. केदाळाय तो रोडोन आपले पातक देवा मुखार स्विकार करून पातकाचें फारीकपण आनी भक्ताचें प्राचित्त करतलो. सांगत आस पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तकाचो नियाळ करतलो आनी उपरांत तो याजकी तरबेती जोडून तो याजक जाता. मात न्ही व्हडा उमेदीन बरोवन पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल सगळ्यांनीतल्यानी सुवार्ता प्रकट करून सुरू करता आनी ताचे सर्माव नावार्थीक जातात. पापसाय बी ताका सुवार्ता प्रकट करूंक ताका परवानगी दिता आनी सगळ्यांनीतल्यानी क्रिस्तांव न्हय आसलेल्या लोकां मदें तो सुवार्ता प्रकट करता आसतना जायतो लोक हारी हारींनी कानवडता जाता. समया जेजू थंय भावार्थ स्विकार करतात. सांगत आस तो याजकां मदें आसली ती धार्मीक जिविताची सडिलाय पयस करच्या खातीर आनी तशेंच पातकी जिणी साणून बरी जिणी पवित्र जिणी जियोवच्या खातीर तो वावरता. जायते याजक परिवर्तन जाता, जायते धार्मीक परिवर्तन जातात, जायतो क्रिस्तांव लोक परिवर्तन जाता आनी अशें ताचें जिवीत भोव सुफोळतें जाता. पूण अखेर पर्यंत ताच्या प्राचिताची जिणी आनी विशेश उपवासाची जिणी, मागण्याची जिणी, दंडवणेची जिणी तो मुंदरसून व्हरता आनी अशें वय एक भोव अपुर्बेचें महिमेभरीत जिणी तो जियेता. नॉर्बर्टायन मेळ तो घडता. 10 वर्सां भितर 1000ची चड याजक त्या मेळांत आसले. तांच्या मारिफात सगळ्या पवित्र सभेंत नवें सांव हाडूंक, पवित्रपण हाडूंक तो वावरता. अशें मोगाच्या ताच्या जिवितांत देवाक महिमा जाता. आयच्या पयल्या वास्तवांत वय सांब पावल आमकां म्हणटा म्हजी धांव हांव बऱ्या तरान धांवलां, म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलां, हांवें भावार्थ सांबाळ्ळा आनी आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हजो सोमी म्हाका दितलो. कसलो बरवसो सांब पावला तें आसलो आनी सांब पावली कशें दामास्काच्या वाटेर ताचीच खुशी करूंक वता आसतना सोमयान ताका संपूर्ण तरान बदलिलो. तशेंच नॉर्बाटाकी देवान संपूर्ण तरान बदलिलो, परतिलो आनी ताचे उपरांत तो फाटीं पळोवंक ना. बगार संपूर्ण तरान ताचें जिवीत देवाक ताणें समर्पण दिलें आनी ताचें जिवीत बरें भोव अपुर्बेचें केलें. आनी आयच्या वांजेलांत मोगाच्यान स्वामी जेजू कितले अपुर्बेन आमकां एक बरी शिकवण दिता, बरो संदेश दिता आनी तो लोकांक सत्राय सांगता फारिजेवांचे आनी शास्त्रांची जिणी येतावन तुमी अलग रावा. कित्याक फारिजेव आनी शास्त्री लोकांनी पळोवच्या खातीर जायत्यो संगती करतात. लोकांनी वय तांकां शाबासकी दिसय म्हूण बऱ्यांतले बरें सरमाव दितात, प्रवचन दितात, पूण तांची जिणयेन मात तें पाळिनात. देखून तुमी सत्राय करा. आनी त्याच वेळार थंयसर देवळांत जायते जण दान धर्म करतले. तांच्या विशयांत स्वामी जेजू सांगता या जे स्वामी जेजू बरेंकर गमान दिवन पळयता. ग्रेस्त मनीस आनी फारिजेव शास्त्री येवन सगळ्या लोकांनी पळोवच्या थरान जायतें दान धर्म दितात. पूण जेजू जाणा आसलो तांच्या ग्रेस्तकायेंत उरलेलें तांकां नाका आसलें तांणी धर्म पेटयंत म्हणजे त्या काणिकेच्या करण्यान तांणी घालें. पूण एक दुर्बळी विधव स्त्री थंयसर येता. तिणें केवल 2 तांब्याचें नाणीं घालीं. पूण स्वामी जे जाणा आसलो तिजे लागीं आसलेंच तें सगळें तिणें समर्पण दिलें. देखून स्वामी जेजू म्हणटा ती विधव स्त्री देवाक मानवाली कित्याक तिणें आसल्यांतलें सगळें आपल्या दुर्बळकायेंतलें सगळेंच तिणें समर्पण दिलें. सांब पावलान मोगाचें आपणाचें जिवीतच संपूर्ण तरान स्वाम्याक समर्पण दिलें. नॉर्बर्टान आपलें जिवीत संपूर्ण तरान स्वाम्याक समर्पण दिवन संपूर्ण तरान स्वाम्याचो जावन तो जियेलो. मोगाचें एका याजकान सांगलें म्हाका केदाळ उडास येवचो. तो एक नवी फिरगस बांदतालो. म्हणजे फिरगजींत एक नवें बांदप, नवे इगर्जेचें बांदप तो बांदनासलो. ताका जायत्या पयशांची गरज पडली. तो घराघरांनी वचून दान एकठांय करतालो. तो म्हणटा एका घरा तो गेलो. त्या घरचो मनीस भोव ग्रेस्त मनीस, ताजे कडेन जायते करोडांनी पयसो आसलो. त्याच दिसांनी ताणें एक आस्त विकली 20 करोडांची चड मोलाक. आनी मात न्ही ताजे लागीं आनीक जायते करोडांची आस्त बदीक आसली. पूण ह्या याजकान वचून ताजे लागीं आपल्या फिरगजेंत एका इगर्जेची गरज आसा आनी पयशांची गरज आसा म्हूण सांगता आसतना तो ग्रेस्त मनीस जायते संवसारी संगती, राजकीय संगती उलोवंक लागलो. आजकाल कितले कश्ट आसात, कितलो खर्च वाडला आनी कशे पयशे पावनात, कामागारांक चड सांबाळ दिवचें आनी अशें सगळें सांगून अकरेक ताणें 5000 रुपया दान दिलें. याजकाक इल्लें बेजार जालें. केवल 5000 रुपया दिले. करोडांनी आसा इल्ले 1 लाख रुपया तरी दिल्यार बरें आसलें. ताणें देवा लागीं मागलें, देवा आज हांव सबार घरांक गेलो, कोणें 500, 1000, 5000 मात दिले, कोणें तरी 1 लाख रुपया दिल्लो जाल्यार इल्ले चड गरजेच्या खर्चा बाबतींत जाते आसलें म्हण
ताजे उपरांत थोड्या घरांक थंयसर भोंवतणीच्या गेल्या उपरांत एका घरांत तो गेलो. थंयसर एक विधव स्त्री आसली. त्या विधव स्त्री लेगीत ताका पयशे सयत विचारूंक बरें लागलां फादरापाक. पूण ती विधव स्त्री सांगूंक लागली, म्हाका एक घर जाय जे फादर, आमचें हें घर आमचें न्ही, आमी ह्या भाड्याच्या घरांत आमी आसा, पूण आमकां एक इल्लोसो जागो आसा, म्हज्या घोवान खाण गेल्लो पूण आतां घोव मरण पावला, त्या जाग्यार एक घर बांदिचें म्हण आसा. देखून हांवें पयशे एकठांय केल्यात फादर. म्हज्या जिणेंत हांवें एक टिचर जावन एकठांय केले आसात. 25 लाख आसात. पूण म्हज्या भुरग्यांच्या काजाराकी गरज आसात. देखून तातूंत एक 15 लाख हांव करशितां. उरलेले हांव एक 15 लाख बँकांतले लोन काडटां. तुमी आयल्यात पूण देवाचें घर पयलीं जायचें. देखून हांव 1 लाख रुपया दितां फादर म्हणून तिणें चॅक बरोवंक सुरू केली. फादराबाक भारी बेजार जालें. फादर म्हणालो, ना तूं आतां लोन काडचेर आसाय, तुज्या भुरग्यांचें काजार आसा, दोगां चेडवां भुरगीं आसा, ताच्या उपरांत पुती आसा काजाराक. देखून तूं 1 लाख रुपया दिनाका, 10,000 20,000 रुपया दिल्यार पुरो. म्हणटा आसतना ती म्हणाली, ना फादर, म्हाका देवाच्या घराक पयलीं दिल्यार देव म्हाका कांयच उणें करचो ना. आनी त्या विधव स्त्रियेच्या तोंडार त्या पाद्रापान पळयलो एक परजळ, ती महिमा, तो संतोष. आनी ती का आसली, ती संतोष कित्या समियाच्या एकवटान मोगांत ही आसली. आनी तो पाद्रा म्हणटा, त्या स्त्रियेन आसल्ल्यांतलें देवाच्या घराक म्हणून दिलें. पाद्रापा भारीच विशेष संतोश जालो. मातनी एक विशेष दैवीक अनुभव जालो. आनी उपरांत त्या स्त्रिये लागीं उलयता आसतना ताका कळ्ळें, खंयच्या ग्रेस्त मनशाच्या घराक गेल्लो की तो तिचोच भाव जावन आसलो. मालगाड्यांत हांव आयिल्ली आस्त त्या भावान सगळी ताची सकन घेतली. भयणी ती जे आसलो तो वांटो सयत दिवना, आनी एका भयणीक सयत वांटो सयत दिवना, सगळी आस्त बदी ताची सकन घेतली. आनी तो भारीच स्वार्थी जावन आसलो. म्हूण एक भयण भोव निस्वार्थी जावन आसली. मोगाचें न्हू, समी आमचें काळीज पळयता. देखून कोरिंथकारांक बरयल्या 2 पत्रांत अध्याय 9 वळ थंयसर 2 Corinthians chapter 9 verse 6 म्हणटा, हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मानवता. हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मानवता. वय मोगाचें न्हू, हस्त्या तोंडान आमी देवाक दिवंक जाय. हस्त्या तोंडान दिवचें म्हळ्यार केवळ दान धर्म मात न्ही. मोगाचें न्हू, आमचें जिवीतच देवाक वय संपूर्ण तरान दिवंक फावो. एकलो पूत काजर जावंक तयार नासलो. नातनी जायत्या वायट सवयांक तो वळख जाल्लो. आवय बापायक कळनासलें कशें त्या पुताक फाटीं हाडचें म्हूण. पूण मोगाचें न्हू, त्या दिसांनी दैवीक रितीमंत्राचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान कोणें तांकां युट्यूबाचेर धाडलें, वॉट्सॅपाचेर धाडलें आनी युट्यूबाचेर ताणें पळोवंक सुरू केलें आनी घरांत ताणें घालूंक सुरू केलें. आनी ती म्हणटात ते त्या आराधनांत वांटो घेवंक सुरू केल्या उपरांत तांच्या पुताक थंय जायती बदलावण आयली. आनी सवकास तोय आराधनांत वांटो घेवंक लागलो. बरें शिकप तो शिकलो, इंजिनियरींग करन मास्टर्स केलें ताणें इंजिनियरिंगान. पूण कामाक इल्ले वर्सां काम केलें. पूण कामा उपरांत ताका कितें वायट सवय सुरू जाल्यो, कामा वेचें रावयलें. पूण एक फावटी आराधनांत वांटो घेता आसतना सोमयाची कृपा ताचें थंय वाळून आयली. वायट सवय ताणें सोडले, परतून कामाक तो लागलो. आनी 2 वर्सां भितर ताका एक बरी सैरीक जाली आनी तो बरो तरान सेटल जाला. मात न्ही, तांच्या दुयेकी सैरीक जायना. ते 12 वर्सांत तें दुय आराधनांत वांटो घेता आसतना ताकाय बरी सैरीक जाली. आनी ती कुटुंब हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आनी म्हणटा त्या कुटुंबाचो बापूय ताका किडनींत एक ट्युमर जालें, किडनीच्या वयर बैलान एक ट्युमर जालें. डॉक्टरान म्हळें ती सर्जरी भोव नाजूक आनी भोव आपायांची रिस्केची. म्हाका जेन्ना देखून ती हांगासर दैवीक रितीमंत्राक घेवन रेतेर कर मागणें कर उपरांत ती गेली सर्जरीक. आनी ते म्हणटात देवानस अजाप आनी विजमितांनी ती सर्जरी भोव सुफळ केली. इट वॉज व्हेरी सक्सेसफूल अँड फ्रुटफूल. ताच्या उपरांत तो संपूर्ण तरान कॅन्सराक संपूर्ण तरान नेगेटीव. आतां म्हणजे कॅन्सर कांयच ताका ना, संपूर्ण बरी भलायकी तो अनुभव करना आसा. तो म्हणटा सोमयान जेजूचें भोव पवित्र काळीज आमच्या मोगान जळटा. त्या ताच्या मोगान आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांत भरोन तो जमापान आशिर्वाद आनी बेसांव दिल्या. आनी देखून ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाचें नांव सर्वेस्पर देव जेजूच्या भोव पवित्र काळजांत म्हजेर आनी तुजेरय आशिर्वाद घालूंक आशेता. तर आमी म्हणया तुजे शिवाय जिणें संतोश ना. सोमया नॉर्बटाक संतोश नासलो. समी नासतना समिया लागीं फाटीं आयलो, तो भाग्यवान जालो. साम पावला की सावल जावन आसतना संतोश नासलो. समिया लागीं तो फाटीं आयलो, साम पावल जालो. तर मोगाचें न्हू, समियाक आमी उलो मारया आमच्या कंताराच्या बुकांत. कंतार नंबर E30 पेज नंबर 125 1 to 5 ह्या कंताराद्वारे समिया लागीं आमी उलोवया. तुजे शिवाय जिणेंत संतोष ना. समिया तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना. सोमया
तुझे शिवाय जिनीत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिनीत उजवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय, तुझे शिवाय जिनीत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिनीत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिनीत उजवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय. मोगाच्यानो जो कोण आज जन्म दिवस आचरता तांच्या पासत आमी विशेष मागणे बसयता. 56th birthday of Lavita Janet Pinto. They thank Lord Jesus and the Holy Trinity. Lily Mendonça Mudarangadi. 15th birthday of Riola Pinto Bajpe. Birthday of Pramila Roch Dubai. Birthday of Manisha Ansela was. तशेंच देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता तांच्या जिवितांत वरती अजापां विजमितां आनी महत् कार्यां दैवीक रितीर मंदिराद्वारे तांकां मेळ्ळ्यान देखून सिल्वन आनी विवेट डिसोजा फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. फ्रेडरिक डिमेल्लो as Janet DeMello celebrates 60th birthday. Ruhi Lobo in honor of Divine Mercy. Vihan Johnson Pereira Bajpe Thanksgiving. Anita Vaz, Enosh D'Souza, Regina Pinto and family in honor of Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary. Sarita Furtado for great moments of joy and for all the prayers that are answered by God. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, पिडा गुण केल्ल्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत, युरिनरी इन्फेक्शन जावन देवान गुण केल्ल्या पासत, PCOD समस्या जावन देवान गुण केल्ल्या पासत, आनी तशेंच रक्तस्रावाच्या समस्यान ते देवान गुण केल्ल्या खातीर भुरग्यांचे देणे जावंक अडखळ आसले देवान भुरग्यांचे देणे फोव केल्ल्या पासत, एक भोव अपुरबायेचें भुरगें देवान फोव केल्ल्या पासत, भुरग्याची पिडा गुण केल्ल्या पासत, परीक्षेंत बरे रिजल्ट आयिल्ल्या पासत, बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत, IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, अजापांनी विजमितांनी कोणाक काम मेळनातल्या वेळा बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, थंयसर परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत, परगांव पैन करूंक सुरक्षीत ह्या झुजाच्या वातावरणा सयत साध्य जाल्ल्या पासत, वय यात्रेक पैन सुरक्षीत केल्ल्या पासत देवान, घराचें काम पावसा पयलें अखेर केल्ल्या पासत, आनी बांदपाचें दुसरें काम आसलें कॉम्पाउंड वॉलांनी सगळें करून देवान फोव केल्ल्या पासत, सगळो जागो लेवल केल्ल्या पासत, आनी कुटुंबा मदें जाग्याचे असले तक्रार देवान पयस करून माया मोगान जागो बिंगड करून फोव केल्ल्या पासत, जागो विकूंक साध्य केल्ल्या पासत, आनी नवो जागो काणयोंक आनी नवे फ्लॅट काणयो देवान फोव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात, आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें खारें बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, आनी कुटुंबांत एकलो भुरगो सेमिनारीक गेल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात. अर्घ आनी होक लाभ तुका समिया जेजू. आतां मोगाच्यान विविध त्या समा पासून मागया मागोंक आमकां उलो दिला. Sale of family property and share it with the family members peacefully. Stella, Mumbai. Vinod M. D'Souza to overcome the difference between the family for better understanding and forgiveness between husband and wife. Charlotte Pinto, Bajpe. Good studies in SSLC by Riola Pinto, Bajpe. Deepthi and Naveen D'Souza for Sherlyn, Ria, Benin, Brenin Royal and Delvin Ryan D'Souza, Mandya. Anita Tauro, Vadala for the good health. सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत, तकली पडापड पयसाच्या पासत, मायग्रेन पिडेंतले देवान निवारच्या पासत, वय फ्लॅटाचें काम वेळार जावन फ्लॅट नावार जावच्या पासत, जागो विकून येच्या पासत, कुटुंबाचें आस्त बऱ्या तरान विंगड जावच्या पासत, भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, वायट संबंधाक वळख जाल्ल्या दुयेन सारक्या वाटेन येवच्या पासत, काजर जावंक आयकनातल्या पुतांनी काजर जावंक आयकोवच्या पासत, बरें काम मेळच्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत, आनी जिवितांत वय बरेंपण लाभच्या पासत, देंवसराच्या सैतानाच्या बंधडांतलें आनी जाग्यार आसल्या वायट सत्तेंतलें तांकां देवान निवारच्या पासत, जागो वेळार नावार जावच्या पासत मागोंक उलो दिला. सांगाताच आमी मागया. आज दैवीक लोरेत मंदिरांत नवे याजक हांगासर येवचे आसात. मानादीक बाप कॅलिस्टो गोम्स, मानादीक बाप एजेकेल राकेश डिसोजा SVD, ह्या दोगांय
ह्या सकाळच्या देवान विशेष आशिर्वादां घालच्या बसत मागया आनी हांगासर नवो डिरेक्टर आनी नवो सुपिरियर जाता मनातीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस SVD आनी नवो एडमिनिस्ट्रेशन जाता मनातीक बाप रोनाल्ड डिसिल्वा SVD आनी तांचेर आमी देवाचें विस्नार आशिर्वादां मागया. तशेंच हांगा जावन वर्क जावन वेता दुसऱ्या जाग्यार वेता मनातीक बाप आमचो मॅक्सिम पिंटो SVD आनी SVD किरण सेमिनरीचो रेक्टर जावन वेता तांचेर देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागया. तशेंच म्हजे खातीर मागा हांव डिवायन कॉल सेंटर जावन बॉम्बे आसच्या सेक्रेड हार्ट चर्च महाकाळी केव्स रोड अंधेरी थंयसर हांव ह्या जागी म्हजें मिसांव करूंक हांव थंयसर वेता हरितेरी दिवचे मिसांव करूंक वेता. वय म्हजेरी देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागया. वय समियान जेजू सर आमची मागणी आनी त्या सवान तुजे मुखार भावार्थान आनी विस्वासान दवरून तुजे आशिर्वाद तुजो आदार आनी तुजी कृपा आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगणे बसतो व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. देवादीन एंटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट, देवादीन एडवर्ड डायस, सिरेल रोनाल्ड मेंडोन्सा पुणे, रॉड्रिगस गेल्ल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त सुडास करता ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंब गोवा, देवादीन रोजारियो आनी क्लारा डिसोजा, लिओनिटा डिसोजा दुबय, पुलगतल्या आत्म्या उडास करता रेहाना इनेज मार्टिस, देवादीन जोसेफिन पिकार्डो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी बेंगलोर, बैप्टिस्ट रीटा पिरेरा, लुइस पिंटो मुल्की, फेलिक्स लिली डिसोजा, ऑस्टिन मार्टिन पिरेरा, पुलगतल्या सर आत्म्या उडास करतात वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब, देवादीन जीवन पिरेरा, पुलगतल्या आत्म्या उडास करता प्रिसिल्ला पीटर, Edward Dias on death anniversary, Valerian Rodriguez on 82nd birth anniversary, Devadin June Dias, Celine Rodriguez, Borjohi Joseph Ketingian Kuwait, Agnel Alfred Cabral, Felix ani Esther Dias, Cosses Tauro and Jackson Rego Bajpe, Clement D'Souza, Rufin Coutinho Baroda, second death anniversary, Alangar Mudbidri, Anthony and Carmelin Fernandez Carvar, Lawrence D'Souza Kuwait, Monica Crasta, Marceline Crasta, Florin Lobo Crasta 50th death anniversary Barkor. Sasna विषय होती तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमीन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमीन. आमी दिंबेर पडया बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करया आनी समियाचे आशीर्वाद आमी जाणून घेवया. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्गा प्रत्वेचार असणारा, काकू तुझी दाक जीवी तुझे लाभ, देवा आमच्या काकूदारा. आमच्या संगत आसात मनाधिक बाप डेनिस पिरेरा, आफ्रिकाच्या अंगोलांत मिसांव वावर करनासात ते हिरगण फिरगजीचे. तांकां आमी स्वागत करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. हे मिसाचे बलिदान भोव पवित्रपणी आमी भेटोवया. देखून आमच्या पातकांची दूख आमी धरया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बक्षाणी दिवच्याक तुका बापान धाडला. देखून समिया जेजू आमची पातकां वळखून घेता आनी तुजें बक्षाणें आमी मागता. सोमिया काकूत सोमिया काकूत. समिया जेजू तूं पातक्यां कापोंक आयलोय. आमी पातक केला आनी देवाच्या महिमा आमी होगडावन घेतल्या तर आमी बक्षाणें मागता. क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत
समिया जेजू आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं बापाच्या उजव्या कुशीक बसलाय. आमच्या पासून विनंती कर. सोमिया काकूत सोमिया काकूत सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. आज भाग्यवंत नॉर्बर्ट हाचे फेस्त जावन आसा. देवा आमच्या ससनीक गवळ्या भाग्यवंत नॉर्बर्टाक तुज्या काळजा सारको गवळी करून आपल्या मागण्यान आनी उर्बेन शेळयांची जतन घेवंक तुवें ताका आधार दिलोय. ताज्या मागण्याक कान दी आनी आतांय तुज्या परकीक सडवण्याच्या शिकवण्यांनी आत्मीक पोशणान जिविताच्या वाटेन तुजे कुशप्रमाणे चलोन व्हरूंक उर्बेस्त गवळी आनी याजक पाठय. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सा पावलोन तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पात्रांतले वसप. मगाळ भावा, देवा वजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूं येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता वजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आन घाल हांव तुका ताकीद दितां. देवाचो शब्द गजय सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. सर सोसनिकायेन तांकां बेस्टावन तिदोवन आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतालो तवळ आपणाच्या वडण्याक लबदोवन कान कुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते बरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर संगतीनी जागृत राव. कश्टा मध्ये सोसनिकाय दाखय. सुवार्ता गाजोवंक वावर. तुजे मन्यारपण चलय. हांव आतां म्हाका बाली कसो बेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें मेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकोट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकोट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक अत्रेगून असलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. मुझे जिबेर तुजी स्तुती शिवाय दुसरे ना. दीस रात तुजी महिमा वर्णीत आसा. हांव आतां उतार प्रायसो म्हूण म्हाका पयस करिनाका. त्राण मुझे विरोवन गेले म्हूण म्हाका सांडिनाका. मुझे वोंट तुजे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. पूण हांव सदांच तुजेर विश्वास दवरतलो. चड आनी चड तुजी स्तुती करीत रावतलो. मुझे वोंट तुजे नितीवंतपण गाजयतले. वय तुजे सोडवणेची कृत्या दीसभर वर्णितले. मुझे वोंट तुजे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. सुरेस्परा तुज्या अद्भुत कार्यांचो उगडास करतलो आनी तुजे एकल्याचे नितीवंतपण परगडतलो. देवा, म्हजे भुरगे प्रायेर्तावन तूं म्हाका शिकयतालय आनी हांव आजून पर्यंत तुजी महात कार्यां वर्णीत आसा. मुझे वोंट तुजे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. तुज्या विश्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विनय वाजोवन तुका हरसितलो. किन्नारेर गितां गावन तुजी स्तुती करतलो. इस्रायलाच्या भाग्यवंता, मुझे वोंट तुजे नितीवंतपण परगडतले सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. आपण दुर्बळे म्हूण जाणा आसा ती बागी कित्याक सर्गीचे राज करेंस तांचे. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. ते द्वा आपले शिकणे
शिकून हांवें जेजू लोकां जम्याक सांगी लागलो साश्टांची छत्र घेया पांयांक गोल बरें न्हेसोवन भोंवंक पेंटसालांत सेक्टांचो सलाम जोडूंक सिनगॉग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बरीच खुशी लांब लांब मागणी करून ते विद्वांची घरांक गिलतात तांकां मेळटली कठीण कॅस्ट उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना सायबार बसून आसता लोक धर्मा पेटेंत दूड घालतलो ते पळोवन आसलो सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दूड घालतले तितल्यार एक दुर्बळी विधाव स्त्री थंय आयली तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले तवळ आपल्या सिसांक आपोवन जेजून म्हळें हांव तुमकां सांगता हे धर्मपेटेंत दूड घाल्ल्या भितर सेक्टां परस चड हे दुर्बळे विधवेन घाले कित्याक हेरा सेक्टांनी आपणे ग्रेस्तकायेन बरोवन उलयतलें घालें पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूंत घालें देवाचे शुभ वर्तमान वाखणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C46. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सरदेणी घेऊन आयल्या खालतेपणी नितळ निर्मळ मनी जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. भावा भयणीनो आमी भेटोवन जे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. शादांतलें बलिदान आपल्या मानकरी महिमेक आमची नक्की पयस प्यादा भाव सर्वेस्पर म्हणून घे. का खुदारा बापा तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक ह्या वेदे भोंवतणी आमी जमल्या दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवंत नरबार तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता ताचें शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता आनी ताच्या मागण्याच्या आधारान तूं आमकां सदां सांबाळ व्हरताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी दैवीक स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गीच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत ती समर्पणची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत. पातकांचें मगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडूणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सरस्परा आख्खे प्रितीमेचेर विस्तारले तुजे पयस बेसो उडास कर. आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावला आमच्या वा गोवले बापा आनी सगळ्या जेके वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वडय. पुन्हा जुवानपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पस जळी ते मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया करून म्हणून मागता. आमकां मेरे देवाचे माये सांगाती सांजुजे भगवंत तिच्यो भगवंत पती भगवंत दोन दुतांनी सर्व काळे तुका मनोलन त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गमक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सम्या जेजून शिकयलेल्या बरी आमी देवा बापा लागीं भक्तीपणान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थ दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसामारा माया मोगांत आनी एकवटांत एकामेका बोगसून आनी एकामेकाच्या सेवेन जियोंक फावो कर. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गर्तू संतोषान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां, पीस बी विथ यू. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शाळी संसाराचे पाप करता ती
शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुझ्या मित्रांचे म्हाका फवना पणज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवूं जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन माता म्हाकाच तुका दिवूं तुजे तयेक जाता. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रक्तांत तुवें आमकां पोसलाय. जिबेन आनी उतरान मात्र न्ही बगार सतान आनी करण्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवं आनी अशें सर्गींच्या राज्यांत भितर सरोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवे दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. म्हाका जेन्ना आज दैवीक कलोरितीन मंदिरांत एका दिसाची रेती आसा. सकाळीं 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान हांव स्वागत करतां. आज तावन हांगासर मोगाचे नवे याजक हांगासर आसतले. मानादीक बाब अनिल किरण फर्नांडीस SVD हांगाचे आनी आज तावन डिरेक्टर आनी तशेंच सुपिरियर वडील जावन आसतले. मानादीक बाब रोनाल्ड डिसिल्वा SVD हे हांगाचे आडलतेदार जावन आसतले. आनी सांगातास मानादीक बाप वॉल्टर डेन्सी मेंडोन्सा आनी तशेंच एक नवो याजक हांगासर येतले. मानादीक बाप एझेकिएल राकेश डिसोजा SVD हे हांगाचे रिट्रीट कॉर्डिनेटर जावन आसतले. रेतेरीचे संयोजक तशेंच मानादीक बाप कॅलिस्टो गोम्स SVD हे एक गोंयचे याजक हांगासर आसतले. आनी पयलें तावन आसचे मानादीक बाप सुशील खेस SVD हांगासर आसतले. आनी हांगा तावन मानादीक बाप मॅक्सिम पिंटो SVD वर्क जावन ट्रान्सफर जावन वेतले. किरांत असले SVD सेमिनरीचे ते रेक्टर जावन आसतले. आनी तशेंच हांव मानादीक बाप एब्राहाम विन्सेंट डिसोजा SVD हांगा तावन हांव बॉम्बेच्या सेक्रेड हार्ट चर्च जेजूच्या भोवपळीत काळजाची फिरगस अंधेरी ईस्ट महाकाळी केव्स रोड थंयसर हांव त्या फिरगेचीक त्या इगर्जेक वर्क जावन ट्रान्सफर जावन वेतलो. मोगाचे तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाच्या रेतेरीक स्वागत. आनी रेतेरी वेळार विशेश जावन अपुर्बेची शिकवण आमकां मेळटली. आनी तशेंच दनपरां 3 वरां उपरांत कोणाकी कावन्सिलींग जाय वैयक्तीक तरान अद्रापांक मेळोवंक वांजेलोजाराक आनी तशेंच तुमच्या खातीर विशेश मागणें करूंक तुमकां एक वर्तो अवकाश. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. మన गीत नंबर F14. सम्यामी वेतां कीर तुजी गातां उपकारां सर तुझ्या अर्गां दितां. वाटेन तुजे सोलून मोगान तुझ्या रावून संदेश तुजो गाजो आदर मागता. घटाय जोडून सर्गी कान वेतां सम्या कुरपे कश्टां दुखां तुजेर पातयेन मुखार सरता उर्बे. उतर तुजें सोम्या आयकोन पाटलाव तुजो करता. उतरान करणेन बऱ्या जिणेन बापाक महिमा दितां. सोम्या आमी वेतां कीर तुजी गातां उपकारां सर तुज्या अर्गां दितां. वाटेन तुजे सोलूं मोगान तुज्या रावूं संदेश तुजो गाजो आदर मागता.
पुता सोवे हांव पर मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.